भौशीक गणपती भौसांतल्या विविध घटकांक एकठांय हाडटा, पूण घरचो गणपती एका घराण्यांतल्या पुराय घराब्याक एकठांय हाडटा. हे अप्रूप आयजय फोंड्या म्हालांतल्या कामराबाट तळावले पळोवपाक मेळटा. तळावली कामराबाटची नायक फामील 9 दीस गणपती पुजता. तांचे फामिलीचे खाशेलेपण म्हटल्यार 9 दिसांच्या गणपतीक नायक घराब्याचे 250 वांगडी एकठांय येवन मेळून मिसळून महानिवेद आनी आरत करतात. हरशीं कुडचडे, सावड्डे, मडगांव, वास्को, माशेल, मुळगांव, पणजी अशा वाठारांत ही फामील पातळ्या, पूण गणपती बाप्पा तांकां वर्सान एकदां एकठांय हाडटा आनी एकामेका भितर सुसंवाद घडयता. पळोवया हो अप्रुपाचो उत्सव. मागीर फुडें देव 500 भुरग्यांचो असो जाणटेलो म्हण तें आयकलेलें. तें म्हजें सगळें लक्ष आसा. आनी त्या फाटल्यान बरें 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 करून सगळे गणपती सगळे एक जावन जय जयकार मोठो करतात. म्हाका खरें एक अभिमान आनी गर्व दिसता की म्हाजे नायक कुटुंबी आजुनूय एकत्र आसा. की इतले 5 स्वप्न आतां 6 पिढी म्हणटा तशी, आनी सगळे 250-300 लोक एकी कडेन आजुनूय आसा. आनी हांव श्री गणेशा कडेन मागता की तांकां सगळ्यांक बुद्ध दिवन ते सगळे अशेच व्हडा उमेदीन हे करचे, गणेशाचो उत्सव मनोवचो. सगळे पयस पयस रावता, थोडे हांगा माशेला रावता, बेती खंड थोडे आनी खरं कासां रावता, आनी खरं रावता तशे हांगसरूय रावता, पयस पयस रावता, पूण चवथी निमित्यान सगळे हांगा एक जाता आमी आनी बरो हो उत्सव सेलिब्रेट करता. आमचे जवळजवळ 250-250 लोक सदस्य ह्या गणपतीचे आसा. तेन्ना सगळे जाण खंयसर भायर रावता, खंयसर दुसऱ्या गांवांत रावता, ते सुद्दां हांगा येवन गणपतीचो आमी उत्सव बऱ्या मोठ्या उमेदीन साजरो करता. आमी 4 वर्सकार, आमी प्रत्येक जाणांक आमचे 5 काका भितर आमकां 1 वर्स येता. दुसरी आहा आमची फॅमिली, ती तेंचे 5 काका आहा, तेंकां 1 वर्स येता. तिसरी फॅमिली आहा तेंकां ते 3 जाण, आनी चवथी आहा ते 4 जाण. अशें करून आमी प्रत्येक फॅमिलीक 1-1 वर्स दिल्ले आसता. ते 1-1 वर्स 5 जाण काका भितर ते कोणी एकटो कोणी करता. आनी अशें फॅमिली प्रत्येक वर्स आपले पद्दतीन साजरे करून घेता. श्री गणेशाचे जेवण म्हण जे कितें जे आमी पळय महानिवेद शिजयता, प्रत्येक कुटुंबाचो प्रत्येक घराचो मनीस ते जेका कोणा वर्स आसा त्याच्या घरान वसून ते सगळे हातभार लावन स्वता कोण बाकी रांदपी घेनासतना आपल्या कुटुंबाचेच मनीस ते सगळे महानिवेद शिजोवन श्री गणेशा फुड्या हांगसर सगळ्या लोकांक महानिवेद घालता. आमी हो कार्यक्रम एक बरे मोठ्या प्रमाणात घडोवन हाडटात. तसोच आमचो गणपती केन्ना असो कंटिन्यू 7 दीस नासता, तेन्ना आमी 1 वर्स 2 वर्स अशी मेळून मिसळून दवरतात आनी हे आमी एक मोठ्या प्रमाणात सेलिब्रेट करून घेतात. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.